हांव निवडून येवचो ना अशी वावडी भाजपाचे नेते पातलावपाक लागल्या। हांव निवडून येवंक ना म्हूण खंय म्हाका भाजपान तिकेट दिवंक ना अशें ते म्हणटा। ते खातीर हे फावट जर हांव निवडून आयलो जाल्यार म्हजेर अशे आरोप करप्यांनी राजकीय संन्यास घेवचो आनी जर हांव हारलो जाल्यार हांव राजकीय संन्यास घेवपाक तयार आसा अशें सणसणीत विधान लक्ष्मीकांत पार्सेकार हाणें केलां। भाजपान केडरांक दुखयल्या। ताचे परिणाम भाजपाक ह्या वेंचणुकेंत भोगचे पडटले अशें लक्ष्मीकांत पार्सेकार हाणें म्हटलें। बरोबर आसा तांकां केडर दुखवल्याचो खंत वांटोवंकूच जाय। अजून जाणीव जावंक ना आसा तांकां, म्हणजे म्हाका दुखोवन मानरे पुरतो तो ते दुख्ख सीमीत ना, गोंयभरान पावल्लें आसा। ज्या पद्दतीन म्हजी केस हाताळली गेली, ज्या पद्दतीन म्हाका अवहेलना केली, म्हणजे ना लक्ष्मीकांत पार्सेकार कसोच निवडून येवं शकना हे बाकीतां हेच सांगतात। आनी जे बाकीतां ही सांगतात लक्ष्मीकांत पार्सेकार निवडून येवं शकना म्हणून आमी ताका तिकीट दिवंक ना आनी सोपट्याक दिली। ताणें 14 तारखेचे इलेक्शन जातकीर फुडल्या 10 मार्चाक म्हाज्या समोर येवचें आनी मागीर कितल्या मतांनी लक्ष्मीकांत पार्सेकार तुज्या उमेदवाराचेर निवडून आयलो हें पळोवचें। आनी हे जे आज सांगतात की लक्ष्मीकांत पार्सेकार निवडून येवचो ना म्हणून आमी ताका तिकीट दिवंक ना, हो जो अपप्रचार चल्ला आनी लोकांच्या दोळ्यांत धूळ घातली वता हाचो हांव निशेध करतां। आनी हो अटेम्प्ट फुडें चालू दवरचो न्ही, आनी जर चालू दवरतले जाल्यार ताणें तयारी दवरची की फाल्यां जर हेंच्या जजमेंटा प्रमाणे हांव निवडून येवचो ना आनी जनतेन तर म्हाकाच निवडून दिवचो ठरयल्लो आसा आनी जर फाल्यां हांव निवडून गेलो जाल्यार अशें म्हणणाऱ्यांनी राजकीय संन्यास घेवपाक तयार आसात जाल्यार सांगचें, ना जाल्यार हांव घेता। हांव जर हे फावटी जिखून येवंक ना जाल्यार हांव राजकीय संन्यास घेवपाक तयार आसा। मात्र जर हांव जिखून आयलो जाल्यार जेंच्यांनी हो डाव केलो, गोंया पुरतो केलो आनी दिल्लीकूय शिजयलो, दिल्लीवाल्याच्या तोंडांतसून गळी उतरयलो, तांणी सगळ्यांनी संन्यास घेवचो पडटलो हे लक्षांत दवरा।